एक चक्कर मारना एक मिनिट सर सगळं चला बाबा येतो का धरलो का रे पंचनामान घालतलो पण सर आज तुम्ही विजीट दिलेली हा कोरगाव दिलन आमचं वेंगुर्लेकर तुम्ही पळयल्ले हा किती परिस्थिती त्याची जाल्लेली आसा किती सांगू शकता आता येदी व्हडली जी परिस्थिती जाल्या खरोखरच गंभीर परिस्थिती जाल्या घर गेले हातले आणि रावपाची सोयी गेली हेजेर आमच्या ह्या गव्हर्मेंटान लक्ष घालपाक जाय आणि जाता तितली मदतय ताका करपाक जाय आणि सीएम फंडा भितरल्यान असो फंड आसा जेचे कितें लुकसाण जाता घर नसता त्या घराक जाता तितली बेगीन ताका मदत करपाची आसता कारण आमी आमच्या टायमाक हांव आमदार आसलोलो आनी तेन्ना सीएम फंडांतल्यान अशें खुबशी मदत केली आमी कितें फुलनाल फुलाची पाकळी दितले आनी काय तेजेर कळ्ळें तुका तेजेर काय आदार जावूं शकना पण एक बरें घर बांदतलो समज सारकें जाल्यार सीएम फंडांतल्यान ताका अर्जंट दिवपाची गरज आसा आनी हें काम आमदारान तें करचें वचून सीएमा कडल्यान फंड घेवचो कारण तेज्या खातीर फंड रिजर्व आसता हे आमदाराचें काम आहे आमदाराचें काम ताणें वचून थंय सांगपा जाय तेजी हकीकत आनी तें सीएमा कडल्यान म्हणून आमकां तो पावर ना आमकां आमदार ना म्हळ्यार पावर ना उलोवपाचो अशें आसता कळ्ळें तुका आमी आमचें कितें आमचे कडेन जाता ते प्रमाण ताका हेल्प आमचो आसाच आनी फुडें हेल्प आसतलो आणि आम्ही तुमच्या पाटल्यान आसो येस थँक्यू दिवाकर आज मातयेचे हाडले आता अशें येवप तुमी कितें जालें जाल्यार येवप आतां फुडें हा नर तुमी म्हाका सारको हाडटात न्ही तयार केला आनी तेजे भितर खुबशे आनी प्रोजेक्ट येवपाचे म्हणून आज हांव ह्या मतदारसंघात परत एक फावटी 27 येवन ह्या मतदारसंघात आसा तसो फुडें व्हरपाचो म्हाजो प्रयत्न आसा येस मॅडम सगळं पुढे बघा एकच मिनिट कोण येत आहे पेडण्या तालुक्यात ऍसिड अटॅक हाचेर तुमची एक प्रतिक्रिया जाय आणि
कितें सांगूंक सोदता ह्या सगळें जर ओवरऑल जर बघितलें जाल्यार हेच्या पयलीं सुद्दां खुबशे एसॉल्ट केस जाले, खुबशे चेडवांचेर अत्याचार जाता पेडणे मतदारसंघ. आमच्या पेडण्या मतदारसंघात असले केन्नाच घडू ना. एसीड मारून लोकांक जिते मारपाचे, मर्डर करपाचे, हे पयलेच फावट आयकून म्हाका शॉक जालो सारको. कारण पेडण्या भितर लॉ अँड ऑर्डर आसा काय ना ही दीस पड नासलेली गोष्ट जावन गेली. कारण हेच्या भितर हांगाचो जो आमदार हा तेजें लक्ष सारकें ना. तेणे ही लॉ अँड ऑर्डर सारकी कमजोर करून उडयल्या. पुलिसांक भंय म्हणटो उरूना, पुलिसांचो भंय म्हणटो लोकां भितर उरूना. कारण लोक एक तरेचो आसपाचो असो की बाबा कितें आपूण वायट काम करतलो जाल्यार हांगासर पुलीस आसा, कायदो आसा हें कळपाक जाय. तो सगळो गेल्लो हा. कारण ही गोश्ट एक आनी दोन न्ही, 3 फावटी जाल्ली हा. एक तुमी जाण आसतले ते एअरपोर्टाचे कोण ते काम करताले तेजो मर्डर केला ऑलरेडी झाडाचे वाडीचे. दुसरें ते SC हेचे आमचे चलयेचे असॉल्टेड जालो, अत्याचार जालो. तिसरें हे सारकें एसिडीक म्हणजे कितें कांयच ना. ह्या मतदारसंघान लॉ अँड ऑर्डर म्हणटा उरूंकूच ना. दुसरें म्हणतो आमचे पंच ह्या कोरगांवचे, तिणे कंप्लेंट दिली आपल्याचेर हें जालें म्हणून, असॉल्ट जालें म्हणून. FIR ना, कांय ना. हे चडांत चड ह्या सावंताक आमचो जो चीफ मिनिस्टर ताणें लक्ष घालपाची गरज आहा. आमदाराचेर सोडून न्ही, आमदारान ह्या मतदारसंघान जे आयलाच पळय तो म्हाका दिसता हें घेवनूच आयला. तेजे जे हिस्ट्री जी आहा काडून पळयल्यार तो तें गांज ऐकपी मनीस. म्हणजे असलें करपाक सुद्दां हें आयला काय म्हणून सगळ्यां भितर. म्हणजे पुलीस जे आहा पळय हे पुलिसांक कोणाची पर्वा ना. कारण तोच तेजे भितर मिक्सअप जाल्लो आहा म्हणून हें घडपाक लागलेलें आसा. हेजेर तुरंत आमच्या चीफ मिनिस्टरान लक्ष घालपाची गरज आहा आनी हो मतदारसंघ सांबाळपाची गरज. कारण ह्या मतदारसंघान जे लोक मुखार सरल्यात, गरीब लोक आहा, तांकां मदतीची गरज आसता. आनी आमचे भुरगे आतां शिकून वयर सरपाक लागल्यात. कोण कॉलेजीन वचपाक लागल्यात, कोण फॅक्टरीन वचपाक, कामाक वचपाक, कंपनीन वचपाक. अरे तांकां संरक्षण म्हणटा खंयच्यान आनी कशें मेळटलें. आनी अशें जावपाक लागल्यार हर एक आवय बापूय भितली फुडें आपल्या भुरग्यांक भायर धाडपाक. म्हणून हेजेर लक्ष घालून लॉ अँड ऑर्डर सारकी स्ट्रॉंग करपाची. आनी चीफ मिनिस्टरान पर्सनल लक्ष घालून जे कोणें कितें केलां तेका सारकी सजा मेळपाकच जाय. आनी तेका सोडपाक जायना अशी स्ट्रिक्टली तेणें ह्या मतदारसंघांनी फुडें पळोवपाची गरज आहा. सर, समजा ह्याच्या पुढे जर पेडणे मतदारसंघात असे जर इश्यू जातात जाल्यार एज अ बाबू आजगांवकर म्हणून तुम्ही तुमचे स्टेप कितें आसतले? पळय, हांव म्हणटो बारीक समाजांतल्यान आयिल्लो मनीस. आमी हर एक गोश्ट रस्त्यार येवन आंदोलन करून आमी फुडें येयल्ले आसा. तसलें कितें करपाक ह्या मतदारसंघान आमी दिवपाना. आमी ह्या मतदारसंघान सकयल्या लेवलांतल्यान काम करत हांगा वयर आयिल्ले आसा. हो मतदारसंघ तुमी 30 वर्सां पयलीं काडात आनी पळयात कसो आसलेलो आनी आतां कसो आहा. म्हाका ह्या कोरगांव पंचायतीन, कोरगांव धरात, ह्या पेडणे धरात इतलो टायम म्हाका मेळूना काम करपाचो. पण म्हाजो धारगळ मतदारसंघ सारको तसो आमी दवरलेलो, सारको स्ट्रॉंग. आनी ह्या मतदारसंघान असलें कितें जायत जाल्यार बाबू आजगांवकर केन्नाय फुडें आसतलो आनी रस्त्यार येतलो. सगळे म्हणटा आता की 27 इलेक्शन देगेक पावलेले आसा. सगळे म्हणटा आमकां बाबू जाय, पण बाबू लोकां खातीर आसतलो काय 27? 100%. 27च्या इलेक्शनाक हांव आसतलोच. कारण हांगासान म्हाका जेन्ना पळय एक टायम आसलेलो, सांगपाची सारकी एक गरज म्हणल्यार एक टायम आसलेलो की हांगा शिव म्हटल्यार लोक मत मारताले. आमी तें काडून उडयलें. डेव्हलपमेंट, विकास म्हटल्यार वोट. आनी ह्या हेजेर हांव 4 फावटी हांगासर इलेक्ट जावन आयलो. लोकांनी शिव बिव हे सगळें सोडलें. जो विकास करता तेच्या फाटल्यान रावले. आतां सिंबॉल म्हटल्यार निवडून येता म्हाका मडगांव धाडलेलो BJPन. आयलो हांव निवडून ना, काम केलें निवडून येता. हें लोकांनी दाखोवन दिलें. तशेंच हेजेर पार्टीचेर, हेजेर पक्षाचेर लोक निवडून येतलो जेन्ना काम केल्यार मागीर पार्टीची गरज आसता. पण 27 तेंच काम घेवन आनी ती तळमळ घेवन आनी अत्याचारा विरोध आवाज उठोवन ह्या मतदारसंघात परत डेव्हलपमेंट त्याच पोझिशनाचेर जसो पयलो आमी दवरला त्याच पोझिशनाचेर व्हरतले. आज डेव्हलपमेंट म्हणून हे करतात. डेव्हलपमेंट जाता खंय डेव्हलपमेंट आसा तुमकां दिसता? ना, सारको फाटी येयलो मतदारसंघ. आनी जे आमी ह्या मतदारसंघान जेन्ना हांव पयलो आयलो तेन्ना घरांतली घरगुती म्हणटा थंय विकास पावूं नासलेलो.
उदक, लायट, रस्ते असल्यो गोष्टी जे आहात, फुटपाथ धरात, ह्यो गोष्टी पावूं नासलेल्यो आनी आमी व्हडलो स्वप्न पळोवंक शकनासलेले की आमी व्हडले इंडस्ट्री हाडटले हांगासर, भुरग्यांक कामाक लायतले आनी हें करतले ते आमी विचार आमी घरानच उदक हाडून दिवंक शकना जाल्यार आमी इंडस्ट्री खंयच्यान उदक हाडटले. म्हणून ह्यो गोष्टीक हांवें पयलो प्रिफरन्स दिलें. लोकां पर्यंत उदक पावयले, रस्ते पावयले, लायट पावयले. हें करपाक म्हाका मातशें लेट मेळ्ळें. नाल्यार थंय व्हडलो विकास जातालो. कोयडोन आमची 2.5 वर्सां गेली तेच्या भितर कळ्ळें. दुसरें आतां हें काम हेज्या भितरल्यान आमी प्रोजेक्ट हाडले, एअरपोर्ट हाडलो, पण आयुष नोकऱ्यो ना हॉस्पिटल भाऊ. हाडलो, पण आमच्या लोकांक तेजी संधी मेळूना. दिले म्हणटा न्हू सर आमदार. आतां तो खंयच्यान दिगडीत दिला तें म्हाका खबर ना तेजें, पण जें जाय, जे व्हडले व्हडले पोस्ट आनी जे कितें बरी सर्वीस तेज्या खातीर आमच्या लोकां खातीर हाडलेलें न्ही हें. आमी आमच्या लोकांनी त्याग केलो, आमच्या लोकांनी जमनी दिलो. आज आमच्या टॅक्सीचो प्रॉब्लेम व्हडल्यासान व्हडलो जाल्लो, आमच्या लोकांक न्याय सारको मेळूना. तशेंच आमच्या लोकांक जें जाय आसलेलें जें एम्प्लॉयमेंट तसो मेळूना. कारण हांवें असेंब्लीन पयलोच आवाज उठयलेलो, जो एम्प्लॉयमेंट हो एअरपोर्ट येता पण एम्प्लॉयमेंट आमकां पयलें प्रिफरन्स जाय म्हणून. आनी हें मनोहर पर्रीकर आसतना तांणी कबूल केल्लें आनी असेंब्ली भितर हो ठराव पास जाल्लो एकमतान. पण तेजो बेनिफीट हांगा मेळूना. आनी आज हांव तो आवाज करूं शकना. हांवें आवाज केलो तितलो पर्यंत पावूं शकना. आवाज केल्या उपरांत असेंब्लीनी तेजे बद्दल आवाज उठोवपाक पडटा आनी असेंब्लीन तो आवाज दाखोवपाक पडटा आनी करून घेवपाक पडटा. तसो आमदार खुबशे हेजे भितर फाटी आसा. हेणें ह्या मतदारसंघान इंडस्ट्रीज नाका म्हटल्यो. आज जंय आमी एअरपोर्ट केला थंय आनी कितल्याशे लाखांनी थंय जागा मेळिल्ली आसा. इतली कोट्यांनी कट